तारखेर आमकां एक दुख्खिस्त खबर मेळ्ळी. आमचो पाप साहेब संपलो. आमचो पाप साहेब भाग्यवान बाब फ्रांसीस खोर्जेचो पाप साहेब, द पीपल्स पोप. संवसारभर ताका जायतो लोक मानान पळयतालो, कित्याक ताचो वावर, ताचें जिवीत प्रेरणा दिवपी. आनी ताणें आमकां व्हड दायज दवरला. सिनडल चर्च पवित्र सभा वाट चलपी, परिशोधीक वाट चलता, सगल्यांक सांगात दिता, सगल्यांक आयकता आनी पवित्र आत्म्यान विवेक करून देवाची कशी सोदून काडटा, असली पवित्र सभा करून ताणें जायतो वावर केलो. पवित्र सभा ताका जाय गरिबाची सभा. पवित्र सभा ताका जाय आसली देवाची काकलुटीची पवित्र सभा, द चर्च ऑफ मर्सी. हे परी शिमेर आसलेल्यांक, नीत सोदलेल्यांक, समाजीक दुकोड आनी धुमाळो सोंसलेल्यांक सगल्यांक कधी करून शिमेच्या भाव भयणांक पवित्र सभेन व्हड जागो आसा म्हूण ताणें दाखयलें. अस्तोऱ्यांक खेरीत भाशेन मान दिलो आनी अस्तोऱ्यांक पवित्र सभेन मिसांव आनी वावर आसा म्हूण दाखोवड करून रोमाच्या कुर्यांत ताणें थोड्या अस्तोऱ्यांक मानाचें ऑफिस दिलें आनी भशेन काम ताका दिलें. आमच्या भारतांतूय आमच्या बाब साहेबाक खूब मान. आमच्या हिंदू भाव भयणां मदें, मुस्लीम भाव भयणां मदें आनी हेर दुसऱ्या तशेंच क्रिस्ती भावांच्या मदें जरूर आमच्या बाब साहेबाक खूब खूब भोवमान आसलो. म्हाका देखून थोडे हिंदू भावांनी फोन केलो कंडोलन्सीस करून आमचो बाब साहेब मेलो. असलो बाब साहेब देवान दिलो आमकां म्हणून आमचे हिंदू म्हजे फ्रेंड म्हाका जायते गोंयचे विश करताले. असलो बाब साहेब आमकां दिलो क्रिस्ती भावार्थाक देवाचें व्हड देणें. आमी जायते जाण गोंयांत आनी भारतांतूय रावताले क्रिस्तांव कशें, तो केन्ना तरी आमच्या भारताक भेट करतलो. आमकां खूब खोस आसली ताणें आमच्या भारतांत येवन. ताकाय भारताच्या भाव भयणांचो जायतो मोग आसलो. भारतांत येवंक तो सोदतालो आनी जेन्ना भाग्यवान फ्रांसीस शागराची रॅलिकांचो दाखोड जातालो तेन्ना अदीक आमची आस वाडलोली की आमचो बाब साहेब आमच्या गोंयांत येतलो. आनी तरी आमकां हें बात पावना जालें, मेळोंक ना, की आमच्या हातांनी ना. साबार वस्तू तातूंत लागू जाता, तातूंत आमचो सरकार लागू जाता आनी हेर वस्तू लागू जाता आनी ह्या खातीर हें आमकां देणें मेळोंक ना. तरी आमी देवाक दिनमस्तांव आमच्या बाब साहेबाच्या देण्या खातीर. ताचो प्रभाव आमचे गोंयचे पवित्र सभेचेर जायतो जालो आनी जातलो. जायतें बरेंपण ताणें आमकां शिकयलां. जावं श्रिस्तीचो मान राखूंक, श्रिश्टी राखूंक हें आमचें कॉमन होम. सगल्या श्रिश्टीच्या घटकां बरोबर, जनवरां बरोबर, झाडां बरोबर, नदी बरोबर, दोंगरां बरोबर आमी जिवंक शिकूंक तो आमकां आग्रो करतालो. शिव वर्तमानाचें खेरीत भाशेन आंग, द गॉस्पल ऑफ क्रिएशन आमच्या श्रिश्टीन आसा म्हूण ताणें शिकयलें. असलो बाब साहेब देवान आमकां दिलो. देवाक जाय तेन्ना देवान ताका व्हेलो. देवाक आर्गां आनी आनीकय बरो आमकां बाब साहेब तोच देव दितलो म्हूण आमकां बरोसो आसा.